आम्ही आज हांगा जिमता वचोन एक लेटर घेवन येयल्ले की RTOक दिवपाक की जे आयज रेंट घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आतां कितल्यो गाडयो आसा कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एप्लिकेशन दिलां. फक्त एप्लिकेशन दिलां. आतां फुडलो तांकां ते प्रॉपर म्हणजे सगळें डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आनी फुडें कितें आसा तें पूण तेंचो जसो रूल आसा कितें दिवं शकता. आमी ते आतां तांकां विचारलां मागलां तेंच्या कडेन आमकां तुमी कितें तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळना तें सगळें आमी तांकां सांगलें मागलेलें आसा. अजून ओरली विचारूंक ना तें ओरली विचारलां. ओरली कितें सांगलें ना अशें कांय सांगूंक ना आमी सांगता म्हणून. पूण हो आतां मुद्दा अचानक भायर कित्याक गेलो. अचानक असो ना आमी खूब फावटी हेचेर उलयला सुद्दां आनी आतां कशें जालां आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर सायडीन पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेहिकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेच्या खातीर हो एक आमचो एक आवाज आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट म्हाका दिसता लास्ट म्हयने तेच्या पयले एकदां आमचे CM सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा. तेचें हें आसा आमचे कडेन पळय. पूण म्हाका सांगा तुमी अशें कोण आयडेंटिफाय केल्या तुमच्या वाठारांत कोण हय आमी केल्ले आसा आनी ते आमी नंबर महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांगासर रेंटाक रावता आनी तेंचे हय तशें महाराष्ट्रांतले तशें आमी म्हणिना. सगळे म्हणजे खंयच्यान तरी आसा आवटसायडर म्हणटात आमी ताका म्हणजे परप्रांतीय भायल्या देशांतल्यान येयल्लेले आसा. सो तेंचे ते कितले व्हेहिकल्स आसा आनी ते कशे धंदो करूं शकता. एक समजा मनीस भायल्यान येता तो हांगासर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेहिकल घेवंक एक खंय तरी ताका हें आसा. पूण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेहिकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता हे खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. हें बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव ट्रकान आसा हे आमचे असोसिएशन इतले मेंबर्स आसा ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले. नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिळगेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिजनस हो आमच्या हातीन रावचो. खंय तरी तुमकां दिसना हे गोंयकारूच एका रिस्पॉन्सिबल आसा. कारण गोंयकार गुड्स कॅरियर गाडयो घेता ड्रायव्हर गोंया भायले दवरता आनी मागीर तांकां दिसता की आपली गाडी काडची म्हणून मागीर ते वचून काडटा. थंयसर हो इश्यू चालू जाताचो दिसना. गोंयांत पयलींसान आयजूच न्ही की बाबा गोंयांत आयजूच भायले ड्रायव्हर आसा केन्ना ड्रायव्हर ते ड्रायव्हर आनी हांवें म्हटलां न्ही आतां की बाबा भायल्यान येवन हांगा तुमी जॉब करता काम करता आमचे कडेन बरें आसा इथ पर्यंत योग्य. त्याच्या उपरांत तुम्ही गाडी आमचोच धंदो घेवन जर गाडी घेवन तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागले जाल्यार आमी लोकल्सांनी हांगा कशें हें करपाचें. आतां तुमी डेटा खंयचो मागला हो फूल गोंयचो मागला काय पेडण्याचो. म्हणजे आमी नॉर्थाचो मागला सध्या आनी फुडें आमी बाकीचे आसा ते मागतले. खंयच्या एमएलए कडेन तुमी गेल्ले विशय घेवन तुमच्या कन्सर्न एमएलए कडेन तुमी गेल्ले. आमी कोणा कडेन अजून वचोंक ना एमएलए कडेन. जस्ट आमी एप्लिकेशन दिलां. आतां जे फुडें आमी जे डॉक्युमेंट हें करतले पळय तेन्ना आमी वेवस्थीत सगळे लोकल एमएलए बीन घेवन सद्याक लोकल कितले आहा गोंयांत तुमच्या पेडण्यानूच कशें कितें आहा सध्या. पेडण्यान आमच्या आतां पयलींच्यान पेडण्यान रेल्वेचो धंदो म्हण चिऱ्याचो धंदो हो पेडण्यानसूनच स्टार्ट आसा म्हणजे जायते ह्या सायडीसून. सो पेडण्यान भरपूरशे पयलींचे जुने ओनर्स आसले पूण आयज खंय तरी ते कमी जावपाक लागले म्हणजे फाटीं सरपाक लागले. कित्याक हे भायले लोक येवनूच हांगा धंद्याची सगळी वाट लावन दवरल्या आनी अशें जायत रावले जाल्यार हे आमी आमचे कडेन आमचो धंदो आमच्या असोसिएशनान आमचे 200 ट्रक ते इन्क्लुडींग मायनिंगाची ना मायनिंगाचो हाचेर कांय ना. आमी फक्त एक ट्रान्सपोर्टेशन करता बिल्डींग मटेरियल. अशें कितले जाण आसतले मायग्रंट्स जे येवन हांगासर हे करता. अशें आमचे कडेन एक हें ना आमी असो डेटा तांचो काडलेलो ना पण थोडे आमी काडला. तशें काडूंक गेल्यार खूब आसा तितले आमी आतां नंबर्स ऑफ व्हेहिकल्स आमचे कडेन ना. अंदाजान आमच्या जर वयशात न्हू जाल्यार कमीत कमी 700 ते 800 गाडयो आवटसायडर लोकांच्या. 700 गाडयो आवटसायडर लोकांच्या. हे खंय म्हणटा तुमी आतां. पेडणे आनी बार्देस. पेडणे आनी बार्देसान ते बिझनेस करता बिझनेस करता. आनी एक्चुली तो बीग प्रॉब्लम आमच्या गोंयकारांक जाता. कसो रुमांक कोणी येता पळय तो रुमांक रावता फक्त 1 वरासभर किंवा 2 वर्सां की 2 वर्सां जाल्यार काय कोणी ताका रुमाला ऑटोमॅटीक काडटा. पण गाडी जी व्हेहिकल रजिस्टर करता ती लायफ टायम करता परत आनी तो फाल्यां थंय फाल्यां एक्सिडंट जालो काय तो उठ्ठा गांवांत धांवता पण तेचो परिणाम कोणाक आमच्या गोंयकारांक भोगचो पडटा. ताका ते लायसन्स ना एक्चुली पळय कशें आसता कोणी बिझनेस करपाक आयलो न्हू
एक्चुअली कोणी जॉब करपा येता ताका प्रायवेट व्हेकल दिली, रजिस्टर केली, नो प्रॉब्लम. गुड्स कॅरियर इज अ बिझनस व्हेकल. बिझनस व्हेकलाचेर लोकलांचा आमचो गोंयकारांचो सारको बिझनसच केलो तांच्यांनी. आनी तांकां मेन म्हटल्यार आवटसायडरांक पयलीं लॉस ना. तशें की रिजन कितें पळय, आतां आमी बिल्डींग मटेरियल घालतात, आमी आमचे गाडयेन एक 300 स्टोन हाडटात, तर ते 280 भरतात. आनी ते डंप केल्या उपरांत मेजिनात सायटींचेर ते सगळ्यांक लुटतात आनी ते आपली रेट कमी सांगतात आनी लोकांक माल घालतात. कित्याक ते भरताच क्वॉन्टिटी कमी आनी तांकां लोकांक कितेंय म्हटलें तांकां कांय प्रॉब्लम ना. कित्याक तांकां लॉस दिसना न्हय हांगा. आमचेर कोणी मातसो एक माल बरो घालूंक ना कितें म्हटल्यार आमकां वायट दिसता. म्हणून गोंयकार तुका थंय नागोबाची कामां कोण करिना म्हणून सगळो बिझनस सगळो आवटसायड लोक घेवन वयता. तुमचं डिमांड डिमांड आमचें कितें आहा की आतां आमी एक लेटर केला, आतां थोडी पेपर आमचो लागीं करतले, तेजे उपरांत आमी आयडिया मागतले की आवटसायडर लोकांचे जे एग्रीमेंटाचेर गाडयेक इतके रजिस्टर केल्या ते आमकां कळोंक जाय न्हू पयलीं. कित्याक सेमानी ताजो स्टेटमेंट दिल्लो पळय तेर सांगलां की उलयल्लो हांव पळय. लेटरान कितें बरयलां तुमच्या लेटराचेर आमी इतलेंच मागलां की आतां जो डेटा आसा तुमच्या कडेन, जो रेंटाक रावन जितले गाडयो तेचे रजिस्टर केला रेंटाच्या हावजाचेर, रेंट एग्रीमेंटाचेर, ते तुमी डेटा आमकां दिवचो किंवा दाखोवचो बाबा इतले गाडयो आसा म्हणून अशें मागलां आमी. सो तेजेर मागीर फुडलें एक्शन कितें ते करता? आमी कितें आसा तशेंच आमी आमच्या गोंयचे ITO आहा तेंचे कडेन एक रिक्वेस्टींग आमचें की तेंचे डॉक्युमेंट चॅक करचे आवटसायडरांचे. कित्याक आमचो गोंयकार मनीस असो आहा गाडी टायमींग पासींग करता. देवा पयशे ना जाल्यार लोकांक रीण जरी काडून तरी गोंयकार मनीस गाडी पासींग करता. कित्याक ती गाडी समज कोणाक लागली, कोणाचें वायट बरें कितें जालें ताका इन्शुरन्स तरी क्लेम करून कितें तरी मेळचें आमकां. पण तेंचे आवटसायडरांचे ते गाडयो पयशे आनी आतां इझी पळयटा, नंबर घातल्या उपरांत सगळे डिटेल कळटा. आनी तेंचे आमी पळयत आसतात की तेंचे गाडये रजिस्टर म्हणजे पासिंगच ना, तरी पूण तेचेर एक्शन कितें जायना. म्हणून मातसो आमच्या ITO कडेन आमी मागतात की तेंचे डॉक्युमेंट सारके चेक करचे म्हणून. ते कायद्या प्रमाणे आहा जाल्यार तांकां चलोवंक मेवतलेच न्हू, सारको कायदो आहा जाल्यार तुमचे हेजी म्हणणें कितें? कायदो आयज पर्यंत कायद्या प्रमाणे आसा चलोवंकच जाय, आमी ना म्हणिना. पूण आयज तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा, हो खंय तरी बंद जावपाक जायो. आनी जे एग्रीमेंटाचेर आमचे तर मागणी आहा सगळ्यांचे की जे एग्रीमेंटाचेर जर तुमी हावज एग्रीमेंटाचेर जर गाडयो दिता, रजिस्टर केल्ल्यो गाडयो आसा, हे गाडयांचे परमीट बीन हे कॅन्सल जावपाक जाय. आनी जर RTO एक्टांचो हें आसा जाल्यार सुद्दां ते खंय तरी चेंजीस जावन हे बंद जावपाक जाय. तरच गोंयकार आयज गोंयांत धंदो करूं शकता आनी आपलें पोट भरून वेवस्थीत रावूंक शकता. ना जाल्यार हे पॉसिबल ना. सो हांव आयज तुमच्या मिडिया माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन सुद्दां एकूच मागणी करता की बाबा हे जे कितें चल्लां हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. गोंयकार आमचो भाव फुडें वचपाक जाय, तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सपोर्ट करपाक जाय. व्हेरिफिकेशन करचें. हय. आनी एक सांगपाक सोदता, जे आमचे गोंयकार तांकां रुमांक दवरता पळय तेंच्यांनी कशें तांकां आनी रूम एग्रीमेंट करून दिवचो न्हू, तेजेरूच मागीर गाडी रजिस्टर करता. आमच्या गोंयकारांनी एडवायस कशेंच तांकां दिवचें न्हू रजिस्टर करपाक. रूम एग्रीमेंट कसो दिवपाचो ना. रेंटाक जो दिता एग्रीमेंट करता ते 14 ऑक्टोबर स्टेटमेंट केलेलो की भायले खूब येता म्हणून. सो इवन CM आमच्या जे एग्रीमेंट करता रुमाचे ते कशें अलाव करता तांकां रजिस्टर करपाक? तांकां खबर आसना एग्रीमेंट करतात ते फाल्यां तांकां गाडी दितले काय दिवचे ना घेवपाक हे आमकां खबर ना. सो हे खंय तरी बाबा हे प्रशासन आसा तेचे हेचे RTO इन्स्पेक्टर आसा, जेन्ना ते गाडी दिता आसतना तेंच्यांनी विचार करपाक ही गाडी एग्रीमेंटाचेर दिता काय बाबा तो प्रॉपर तेचे हावस थंय आसा आनी तो कितलीं वर्सां हांगा गोंयांत रावता हे सुद्दां चॅक करपाची आज गरज आसा. हे खंय तरी बंद जावपा खातीर तेच्या खातीर आमी आयज हे सगळे जमलेले आसा. हेच्या फुडें परतूनय आमी येतले. जो आमी फुडें मेमोरेंडम तांकां दिवपाक आसा ते वेवस्थीत जो पर्यंत तेंच्या कडल्यान आमकां कितें रिटर्न येयना तो पर्यंत हें आनी हें जावचें. जेन्ना फुडें येतले तेन्ना आमी फुडें वयता. रेंटाक म्हटल्यार पळय, रेंटाक कोण तुमचे लोकल जे रेंटाक दिता पळय हो इशू समज पंचायत जेन्ना आसता पळय तेन्ना इशू येता न्हू, रेज जाता न्हू. कित्याक गांवांत जेन्ना पंचायत येता तेन्ना खबर आसता न्हू की कोण रेंटाक दिता कितें ना. रेंट हावस दिवप वेगळें गजाल. कित्याक जाता पळय, हांव आतां सपोज रेंटाक हेचे कडेन रेंटाक रावपाक येयला, हांव गाडी घेता कितें ना तेन्ना तेणेन सुद्दां विचार करपाक जाय बाबा हेका दिता दिवप की ना तिने. आतां RTOन जेन्ना गाडी येता रजिस्टर जावपाक तेच्या नांवार जाल्यार बाबा तो एग्रीमेंट आसा पळय हावज एग्रीमेंट तो कोणाचो लायला आनी गाडी नांवार कोणाच्या वयता हे पळोवपाची गरज आसा. ग्रामसभेक असले विशय येना गांवांत असले जाता ना अजून तरी ना. आतां आमी फर्स्ट हेचेर फुडें चल्ला तर आतां पळोवया फुडें. थोडं तुम्ही एक्झाम्पल बी अशें दिल्या तांकां खंयचे नंबर दिले गाडयेचे? ना आमी आतां तेंच्या कडेन मागला. तेंच्या कडेन मागला आमकां खबर आहा आसा ते तुम्ही दिवंक ना. आमकां खबर आसा पूण आमी तेंच्या कडेन मागला. तेंच्या कडेन कितले नंबर्स आसा
सो तेंच्या कडल्यान येयल्या उपरांत आमी फुडें कितें आसा आमचो प्रोसिजर करतलो. परत हो कित्याक थोडो लोक आहा पळय तो एक्चुली गोंयान रावत ना, रावता खंय महाराष्ट्रान किंवा कर्नाटकान आनी कोणाक आतां अशें लोकल लोकां कडेन 5,000 10,000 दितात आनी रूम एग्रीमेंट मारतात आनी तो रूम एग्रीमेंट घेवन ITN वयता, गाडी रजिस्टर करतात आनी बिझनस करतात. एक्चुली ते रुमांक तो रावच ना, कित्याक अशे कितकेच गाडी आहात म्हणून आमी तेंचे कडेन पयलीं डिटेल मागली. न्हू तेंच्या कडेन डिटेलूच आसचे ना न्हू, तेंच्या कडेन आसतलो address गाडी रजिस्टर आसतलो. कशी केल्या ती डिटेल आसता न्हू. हय तेजो एड्रेस आसतलो, ते हय. गोंयकार काय भायलो कळचे गाडी तेंकां. ना ते लायलेले आसता न्हू, एग्रीमेंटाचेर कळटा न्हू, रूम एग्रीमेंटाचेर आधार कार्ड बी सगळें लायलेलें आसता, तेजेर कळटा न्हू गोंयकार काय कोण तो. बरें.